मोगाचो येवकार ह्या मिसाच्या बलिदानाक सगळ्यांक तुमकां खिरीत देव बरें करूं म्हणटा. 20 मिनटां जालीं, 25 मिनटां जालीं, वाट पडून आसलेल्या पासेस आमकां गरजेचें केन्ना केन्ना म्हाकाय पासेस केन्ना केन्ना उणी आसता आनी आयज सुमार अर्दें वर एक्स्ट्रा ट्रॅफिकान रावपाक पडलें. देवाची तिनवास दिव्या आयच्या दिसा खिरीत बरी सायबीणवाय पासत, तिच्या देण्या पासत आनी आमकां ती आवयपणाचो मोग दिता त्या पासत. ह्याच मनान आमी मिसाची वेळ सुरवात करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज परमारेच्या स्वर्गावरणाची नवाची परब समोर उरता आनी तशेंच भारताच्या स्वतंत्रायेचो दीस आमी मनयता. आमी ह्या दोनूय देण्या पासत देवाक दिनवास दिया. सायबीण माय, आमची माय, ती आमकां आपणाच्या आवयपणाचो अनुभव दिता. तशेंच आमकां एक नमुनो जाल्लो आसा की देवाक मानता तसलें जिवीत जिवन आमी सर्गीचें राज जोडूंक जाता. तेच बरोबर स्वतंत्रताय आमकां अदीक म्हत्वाची, अदीक गरजेची. स्वतंत्रताय ना जाल्यार आमी गुलामपणान जियेतल्या. गुलाम वेगवेगळ्या भासांचे, गुलाम आमच्या वायट सवयाचे, गुलाम आमच्या पातकाचे, गुलाम दुसऱ्याचे आमी जातले. आयज ह्या मिसांत मात्र घेतना सायबीणवांची मजत घेवन आमी खरेपणी स्वतंत्रता आमी देवा लागीं मागुया आनी ह्या पासत आमकांच विचार करुया कसल्या गुलामपणान आमी आसांक जाय. आनी जर आमी कसल्याय जर गुलामपणान आसांक जाल्यार जावं पातकाच्या, जावं वायट सवयांच्या, जावं दुसऱ्या मनशांच्या गुलामपणान जर आसांक जाल्यार आयज आमी देवा लागीं खिरीतपणी आमी देवा स्वतंत्रताय आमकां मागुया. आमच्या भारत देशाचा इंडिपेंडन्स डे हाची हांव परबी हांव येता. तशेंच हांव फादर फ्रेडरिक फ्रॉम बोर्न चॅप्लन्सी आनी आयज हे आमचे मीस भेटयला. तशेंच फादर जोझफ ह्या सेंट जोझफ पॅरिश प्रिस्ट ताणें आमकां कोंकणी मीस करपाक परमिशन दिला म्हूण ताका हांव दिनवासता. आनी सगळे लोकांक आयज मिसार हाजीर जालेल्याक आमच्या खोयराक आनी कोणें आयज आमकां डोनेशन दिलां तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा.